कशें बरें आहे न्हू. आज मिगेलो ब्लॉगर तुमकां पासत घेवन येयला. आज आमी क्रिकेट खेळोंक वयताय, जायते वता हिंगा. आनी हो सचिन आनी हो आमगेलो सारंगा. सो आतां वयताय हाडपा. किधर किधर जा रहे हैं हम लोग? Goan international play ground. क्या बोला तूने? प्ले इंटरनॅशनल चोवपाक शकता. बरें आहा, सीन बरें आहा. आनी आमगे फाटल्यान दिसता पडटा रिसॉर्ट. हांव तेजी व्हिडियो दाखयता तुमकां मागीर. सो हेणे जेसीबी घाण येयला सारको. सचिन खंय प्लेयर तो, सारको ओमाना प्लेयर तो खेळपा. मारो मुझे, मारो मारो मुझे. सो आतां वयताय, बॅट बी आहा, क्रिकेट खेळोंक वयताय. सो मेळ्ळा तुमकां ग्रावंडार. हांव तुमकां मातशा व्यूज दाखयता भायलो. आतां तुमी चोवपा शकता, भायल व्यूज बरे आहा. सनसेट जावपा आहा हिंगा. मावंटन्स बरे व्हडले आहाय. चल वयताय आमी. आनी हो विडियो धाकटो जातलो, शॉर्ट, चड व्हडलो ना. सो रागा जायना काय. नेक्स्ट नेक्स्ट ब्लॉगान हांव तुमकां दाखयतलो कितको खेळटाय ते आमगे प्लेयर, कितको एन्जॉयमेंट करता. क्रिकेट प्लेयर येताय दोग जाण. आमगे पेस्ट्री शेफ, माउंटन्स हो डेनिस. सो आतां आमी खेळपा. हो ग्रावंड आमगेलो पीजीचो आहा. ओके, आनी आतां वत भरपूर आहा.